लोक पळयता पळय उठ आ यो फुडें पळोवया यो फुडें पळोवया फुडें पळयता हॅलो एवरीवन वेलकम बॅक टू माय यूट्यूब चॅनल गोवन फॅमिली फायल्स. गुड मॉर्निंग. सकाळची जाले 6:45 आणि आम्ही वयता आयज कटमगाळी. श्रावण संडे फर्स्ट श्रावणाचो आयतार. सो आयज म्हटलें बरो दीस आसा आनी अयंश आनी हांव दोगांच वयता. सो आमची नेबर येवपाची आशिल्ली. सो ड्यू टू सम प्रॉब्लम ती येवपाना. सो हांवें चिंतलेलें आनीक देवळान वचपाचें बट नेक्स्ट टायम व्हरता तुमकां त्या देवळान. दोगांयच न्हू म्हाकाय भंय दिसता. म्हाकाय खबर ना तें एक्झॅक्ट खंय तें लोकेशन. हो पळया अयंश आपल्या कसले बाणशिरी घातले काय कसली बाणशिरी पॅन्ट घातली काय नवी पॅन्ट अशी तेगे ती. गायज गोरवां पळय हांगा कितली आसा ती म्हशी. हे पळय हांगा आनी अयांश फक्त भिता गोरवांक म्हशींक. चल फुडें चल चल फुडें. सकाळ फुडें उठून हाडला अयांश आयज आयतार न्हू गर्दी आसतली आनी हरशीं म्हाका टिचर मेळटाली म्हाजी स्कुलांतली. आयज ती पळया बेगीन उठोन येयली 5:30 ती आतां थंय रावल्ली उलयताली. सो एवरी संडे येता ती आनी तिचो चेडो. सो ती आतां वयता नाल्यार ती म्हाका हांगा चलता चलता वाटेर खंय मेळटाली. ह्या फावट गेली ती बेगीन आनी आयज गर्दी आसतली मे बी श्रावणांतलो आयतार न्हू. आजून तितली गर्दी ना. टायम जावन लोक येतले मागीर. निसर जाल्या न्हू सायडीन तसो असो चल हितून तोंडांतल्यान चल. सो आमी पावत येयली. सो गायज ऑलमोस्ट 8 जायत येयली. बसली मातशी बरी वेळ. कितें म्हणून करतली मातशी बसली बसोया म्हटलें मातशें. तो अयंश न्हू फक्त गाय येयली म्हणल्यार भिता थंय मागीर. त्यो गायो येता फुलां खावपा आनी केळी बीन कोणी दिता न्हू ती खावपा म्हणून येता आनी अयंश तांकां भिता न्हू रे. हाय गाय अयंश तूं शीक मरे व्लॉगिंग करपा शीक मरे. शीक करतो मरे. व्हडलो खंय जाला आनी येदो व्हडलो जालो मरे. आनी केदो व्हडलो जातलो. सो हेंच्या व्लॉगिंग कर म्हणल्यार तो तो व्हडलो खंय जालो काय खंय आपूण व्लॉग करपा आनी व्हडलो जावपाचो असो खंय तो. हय खेळटा. आमी वयता न्हू गेट बंद आसा. ती म्हाजी प्रायवेट प्रॉपर्टी कॉलेज खबर ना कसली ती. सो आतां नेक्स्ट टायम कळ्ळें म्हाका खंयच्यान ते फुलां विकता तांकां विचारलें हांवें. ते चेडवा तेंपां सकल्यान वाट आसा अशी वचप ना वयले सायडीन. सो सकल्यान गेली म्हणल्यार डायरेक्ट पावता भितर. नाजाल्यार आमकां गेटी कडेन गाडी दवरून मागीर चलत वयचें पडटा. सो नेक्स्ट टायम दाखयता तुमकां खंयच्यान ती वाट. हांगा देवा कडेन कितें माल तुवें कित्या चॉकलेट दिता विचारपा न्हू चॉकलेट दिता काय म्हणून. देवानी कितें मागप न्हू बरेंशें. देवा कडेन कितें मागता आयिल्लो तूं सांग. चॉकलेट दिता हय दिता मागल्यार दिता तो. दिता ना कित्याक दिता सगळें दिता मागता तितलें. तुवें मागो जाय आशिल्लें. तुवें खंय मागलां मागलें तुवें. लोक आसल्या फुडले पावट माग चॉकलेट दी सांग देवा कडेन पळोवया. आं कितें कितें पळयलें तुवें देवा फुड्यान थंय. गाय पळयतलो तूं सदां गेल्ले फावटी गायेचेर लक्ष तुगे पयलीं. आनी कितें पळयलें. तो कोमो एक आशिल्लो तो नाशिल्लो आयज न्हू. वयर आसतालो पळय तो भोंवतालो तो देवा फुड्यान. ते दुसरे कोमे आशिल्ले थंय. कुतू आशिल्लो म्हशी आशिल्ल्यो. गाय तुगे फेवरेट न्हू. बेश्टी मारीन ती हातीन फुलां आसल्यार खावपा येता ती आनी केळीं दिश्टी पडल्या.
किती चल्लं की तू गेले आता सायकली पेट्रोल कोण घालता पिशेपण हो पेट्रोल पंप हो तो पेट्रोल पंप आता पेट्रोल पंपार काम करतो Three hours later. Guys, what I spotted here. Gove rede, gove rede. Ooh. The next day. So guys, काल आयतार आणि आयज आसा सोमार. काल आमी आयतारा कटमगाळी गेल्ली आणि आयज आमी वयता सप्तकाक. सो माझी मेहंदी पळया गायज. आता लिली गेली ही रोकडी वयता इन्स्टंट मेहंदी न्हू सो रोकडी वयता. सो व्हिडिओ पळयला आसतलो तुमी काल हांव फोंडा गेलें सो येतना न्हू म्हाका वाटेर सो येतना काल वाटेर म्हाका गोवे रेडे मेळ्ळे गोवे रेड्यांचो एक कळप हर्ड म्हणटा अशें दिसता म्हाका खबर ना बफेलो बीन हर्ड म्हणटा तशेंच कितें तरी सो 5-6 जाणां आशिल्लीं एक ल्हान पेटो सुद्दां आशिल्लो आनी हांव सामकें 2 सेकंदाक लागून उरलें आनी जर फुडें गेल्लें न्हू जाल्यार तेन्नाच ते धांवून येयले अशें हे सायडीच्यान ते क्रॉस करताले दिसता आनी म्हाजे पयलीं 2 जाणां आशिल्ले तेणी पयलीं सो तेणी स्टॉप केलें मागीर आमी खूब टायम रावले आनी ते न्हू क्रॉस करीन जाल्यार कितलो टायम सगळी दोनी सायडीन ट्रॅफीक आसा आनी कोण फुडें वचपाची हिम्मत करीना आनी तो एकटो आबूज जालो मागीर हे सायडीन आता ते सायडीन आता सो कितलो टायम रावली आनी मागीर गेलें सो अकस्मात म्हाजे फुडें पावतना हेवटेन लक्ष मारलें पळय जाल्यार हो पळयता हे सायडीच्यान म्हटल्यार तो क्रॉस करपाक रावलो सो तेवूय बीन तेंकाय बीन भंय आसा लोकांचो आनी आमी तेंकां भिता सो अशे तरेन आसतात खंय ते कुट्टी हांगा पिसगाळ थंय पिसगाळ फुडें कुट्टी म्हणटा थंय ते देवळा कडेन सातेरी देवूळ आसा सो थंय ते सद्दां क्रॉस करता दिसता सो कोणाक चुकोन मेळटा मागीर बटे रातचे सुद्दां खंय रस्त्यार आसता थंय सो म्हाका काल मेळ्ळें आनी म्हाका सामकें अशें धगधग जावपाक लागलें पळोवन सामकें भिलें हांव सॉलीड भिलें पळोवन तेंकां सो हांवें बेगीन गाडीच फाटीं काडली हें म्हणल्यार झडा न्हू रस्त्यार आनी रस्त्या वयल्यानूच धांवो लागत सो आतां आमी चल्लीं सप्तकाक हो पळय हांव हेंच भायर फर्स्ट टायम फाटल्यान कसो गेलो म्हणून खबर ना म्हाजे पयलीं येवन फाटल्यान बसलो तो बरें जालें म्हणलें सो आमी आमची गाडी व्हरपाना आमची गाडी वाटेर खंय तरी दवरपा आसा आनी मागीर आमी तेज्या मावशेले चेड्या वांगडा वचपाचें आसा सो आतां सद्या आमची गाडी घेवन अर्द्याक वयता आमी सो ती येवपा आसा खांडेपरच्यान सो वाटेर खंय तरी रावतलीं आमी तेंकां तेंची गाडयेन वयतली सो 4 व्हिलर व्हरप म्हणल्यार न्हू सामकें हें थंय सप्तकाक गर्दी आसा आनी ट्रॅफीक मागीर पार्किंगेचो प्रॉब्लम सो पळोवया आतां कशें कितें तें गायज म्हाका न्हू सप्तकाक एक पर्स घेवपा जाय म्हाका हँडबॅग टायप अशें डेली वेअर खंय वयतले जाल्यार घेतलें जाल्यार म्हाका एक पर्स ना आतां सद्या हांव बटवो घेवन भोंवता हो पळया हो बटवो घेवन हांवें मुर्डेश्वर घेतलेलो सो एकूय पर्स ना म्हागेली एक पर्स आशिल्ली कोणें खाली म्हणून सगळे कुडके काडून दवरल्या कोणें म्हणून खबर ना सो आनी एक आशिल्ली ती अयांशान ती शिर्डी येयल्ली हांवें ती अयांशान म्हाका धरून ती खेळणी जाय म्हणून ओडून पर्स ओडली पळय तिवूय एक बेल्ट उडला तिचो बरी पर्स आशिल्ली म्हाजी ती सुद्दां खाली सो आतां म्हाका एक पर्स जाय म्हाका आनी कांय नाका मेन म्हटल्यार म्हाका पर्स अयांशा कितें जाय रे डमरू अयांशा डमरू जाय आमची तकली खावपाक ती हाती पुरो जायना कितें तकली फुटली आमची नवे डमरू जाय हां पळोवया कितें मेळटा तें हां व्हडले डंबर ती वटेन आमगे गाडी अशी घाल हांगा घाल अशी हय गायज पावली आमी हायवेर हांगा खांडेपरा केरियान म्हणटा थंय गाडी आमची पळया थंय लायल्या पार्किंगेक आनी आमी वयता आतां अजून येवना गाडयो पळया गायज कश्यो फास्ट ते सायडीच्या हांगा क्रॉस मारता म्हणल्यार म्हागे जीव अर्दो जालो मुठीन घेवन येयला हांव जीव झुमझुमीत येता गाडयो कशें क्रॉस केलें हांवूच जाणा अयांशा घेवन हांगा क्रॉस तरी करपाक मेळटा पळया हायवे हो बिजी हायवे सांगतो
त्या फुकटच अर्ध्यांची सांगती आता नदी तिथले आम्ही फुडें पावतलेलो. तळे दिसतं ते. वाव बरी फुलं फुटल्या. किती ते तळे अशे. चांदेरी असली पुरण पॉइंट वन सिंपल. ₹50 बढ़िया खिलौना ₹50 में. तेल ₹50 खिलौना ₹50. हे कैसे रे? टेबल क्लॉथ घेतला ₹200. अयांशी ती गाडी असेल तू गेली हा सांगता मोडून घातली. असं तू येडे. काय पण किती का उठतं का ना पोय लोक सांगा उठ बेगी लोक पळयता पळय उठ. हा यो पुढे पोया यो पुढे पोया पुढे पळयता. यो यांची पुढे पोया यो ती दोर. सो गायज काळोख जालां हांगा 8:30 जाली आमकां आतां भोंवता म्हणल्यार फेरी. हो पळय रोड आनी पार्किंगेक लायले गाडी व्हरून हांगा सगळो रेबो चिकोल सगळो. सो आमी हांगाच रावले वाटेर. कलर सांगून तो जालें मरे कोण बसता हे बीन ओपन जाता मम्मा ते जाय न्हू तुका. गायज पावली एकदाची आमी आमच्या डेस्टिनेशनाची आजून पावना. आमच्या गाडयेन पावली. सो आतां वयता आमी घरा. मज्जा येयली सामकी. फेरी भरपूर आसा. आमी जितली भोंवपाक रावना सगळी फेरी फक्त देवळाची जी लायन आशिल्ली तीच फेरी आमी भोंवली आनी येयली. आनी अयांच्यान म्हणून असो वाज हाडला गाडी लागून. हांवें ताका गाडी घेवन दिवना आशिल्ली. सो अयांच्या हेज्या मिस्टराल्या मावशेल्या चेड्यान ताका गाडी घेवन दिल्या एक. सो ताका तसलीच जाय आशिल्ली. आनी फाटले फाट ताका स्कॉर्पियो तीच घेतलेली हांवें ती मोडून घातल्या. सो ताका लागून हांवें ताका गाडी घेवन आशिल्ली सेम तसली तो स्कॉर्पियो मागतालो ब्लॅक कलर. ती घरा कडेन एक तसली आसा. सो हांवें म्हणलें आनी घेवन दीन तुका. ताका लागून हांवें ताका सांगलें डोंगरू घेतलें म्हणल्यार ते डोंगरू नाका म्हणपाक लागलो. सो हांव निट्ट ताका घेवन येयलें. आनी मागीर आतां ताका सरप्रायज मेळ्ळें येतना तेणी घेवन दिली ताका. म्हणल्यार तेणी हाडलेली ऑलरेडी दिसता ती आतां दिली गाडयेंतल्यान देवतना. आतां हें सामको खूश जालो आतां. पुलीस कार फेलेर खंय तेगे फेलेर. कसली गाडी ती आतां म्हाका बसय आनी व्हर तितून. चोर जाते तितून बारीकशे चोर बारीक चोर जरा. सो गायज आयचो ब्लॉग जर तुमकां आवडलो जाल्यार लायक शेअर आनी सबस्क्राईब करपाक विसरूं नाका. मेळूया नेक्स्ट ब्लॉगान. बाय बाय.